नमस्कार, हांव राजदीप नायक, कला चेतनाचो संस्थापक वांगडी. म्हज्या बरोबर आसा सुचिता नार्वेकार, गांव जाला जाणटो ह्या नाटकाची लेखिका आनी मुखेल भुमिका करपी. म्हज्या दावे सायडीन आसा राजेश प्यारेलाल लोहिया, गांव जाला जाणटो नाटकाचो मुखेल अभिनेतो. रामानंद नायक म्हज्या कुशीक आसा आनी सायडीक आसा ऑंकोर एक्सपिरियन्साचे बाय सायली कुडतरकर. आमी तुमकां सगळ्या पत्रकारां भावांक येवकार दिता आयच्या पत्रकार परिशदेक. आयज ही पत्रकार परिशद घेवपाचें कारण इतलेंच की आमी गोंयांत पयलेच खेप एका नाटकाचे 7 प्रयोग करून जागतीक विक्रम वर्ल्ड रेकॉर्ड घडोवपाक सोदता. आयज मेरेन अशा तरेचो वर्ल्ड रेकॉर्ड महाराष्ट्रांतल्या एका नाटकान केला. फाटल्या 15 ऑगस्टाक अलबत्त्या गलबत्त्या हें मराठी नाटक जाणें जगान एकाच दिसा 6 प्रयोग करपाचो विक्रम केल्लो. तो विक्रम आमी मोडपाक सोदता आनी गोंयचें नांव एका वेगळ्या लेवलचेर व्हरपाक सोदता. सो येता त्या 18 मे ह्या दिसा आयतार आसा, त्या दीस फोंडेच्या राजीव कला मंदिरान ह्या नाटकाचे 7 प्रयोग जातले. त्या नाटकाचें टायम टेबल आमी तुमकां दिताच. सकाळच्या 7:30 सुरू जातले ते प्रयोग रातचे 12:30 मेरेन चलतले. सो म्हाका दिसता गोंयांत पयलीच खेप अशे तरेचो एक इव्हेंट असो जाता की आमी जेन्ना भायर सरले तेन्ना खूब जाण म्हणटाले की एका दिसाक तुमचे कडेन 7 प्रयोग करपाक शक्य जातले काय म्हणून. सो आमी आमचे त्या पद्दतीन प्रयत्न केला. म्हाज्या बरोबर सुचिता नार्वेकार लेखिका आसा. हेंच नाटक आमी वर्ल्ड रेकॉर्डाक कित्याक करता हें सुचिता सांगतले. नमस्कार, म्हजें नांव सुचिता नार्वेकर. आमी गांव जाला जाणटो ह्या नाटकाचो वर्ल्ड रेकॉर्ड करपा खातीर भायर सरला. जशें राजदीपान सांगलें तशें त्यान पयलीं आनीक एक गजाल नमूद करपाक सोदता. नाटकाचें वर्ल्ड रेकॉर्ड जातलें आनी हांगा एक माणकुलें भुरगें दिसता जाची वर्सां आसा 5, भुमी नायक नार्वेकार. तेय ह्या वर्ल्ड रेकॉर्डान पार्टिसिपेट जावपाचें आसा आनी ते म्हणजे 7 प्रयोग करपाचें ठरयलां ताणें. पूण जर जायना आसत जाल्यार ताका स्पेशल परमिशन घेवन ते 5 शो तरी ह्या नाटकाचे करपाचे आसा म्हणजे सलग. आनी म्हाका दिसता की इतल्या ल्हान वयाचेर इतले शोज करपी हे पयले भुरगे आसतले. गांव जाला जाणटो नाटक आमी परफॉर्म करतना आमकां तांणी सांगिल्लें आसा की फर्स्ट जी एनर्जी आसतली आमची स्टार्टिंगाक, तीच एनर्जी आमकां लास्ट मेरेन आसची पडटली. तेच आर्टिस्ट आमकां सुरवातीच्यान एंड मेरेन आसचे पडटले. आतां गांव जाला जाणटो हें नाटक तुमकां खबर आसतलें एकादलें म्हादयचो जो इशू आसा ताचेर आदारीत आसा हें नाटक. म्हणजे म्हादय डायवर्ट करता, म्हादय जर डायवर्ट केली जाल्यार कितें जावपाक शकता हें सगळें ह्या नाटकान दाखयल्लें आसा. नाटक आंतरराष्ट्रीय लेवलाचेर इंटरनॅशनली वचून आयिल्लें आसा. नाटक महाराष्ट्रांत म्हणजे कोंकणी नाटक महाराष्ट्रांत वचून ताचें टिकेटेड जावपी हें पयलें नाटक. भायर वचून टिकेटेड शोज जावपी हें पयलें नाटक आसा. आनी आतां वर्ल्ड रेकॉर्ड करपी हें कोंकणींतलें पयलें नाटक अशें ठरतलें. आमी आमच्या परीन प्रयत्न करतलीं, जाय पडटलो सगळ्यांचो आशिर्वाद आमकां. गांव जाला जाणटो ह्या नाटकाची थोडक्यात हांव स्टोरी सांगपाक सोदतां. हें नाटक आयलें कशें जाल्यार खरें म्हणजे गांवान हळू हळू करून लोक ना जावपाक लागल्यात. म्हणजे गांवचे लोक वचून शारान वचपाक लागल्यात आनी गांव ओसाड पडपाक लागल्यात. पूण एका टायमार गजबजपी गांव आतां ओसाड पडल्यात. पूण गांवान सगळ्यो मूलभूत गरजो आमकां मेळटा त्यो सोडून आमी शारान वतात. पूण समजा जर शारांतलें उदक ना जालें किंवा शारांतल्यो ज्यो आमकां जाय त्यो गरजो ना जाल्यो जाल्यार परत आमकां त्याच गांवान येवचें पडटलें. पूण आदले लोक कित्या खातीर गांवान आयिल्ले काय हाचो सोद घेवपा खातीर हांवें हें नाटक बरोवपाक सुरवात केली. आनी ताज्या उपरांत म्हादयचो तर विशय सामकोच खतखत्तालो. म्हाका दिसलें की म्हादय जर डायवर्ट जाली जाल्यार आमचें कितें जावपाक शकता. उदक ही सगळ्यांत व्हडली गरज आनी जर उदकूच ना जालें जाल्यार सो हाचेर हांवें हें नाटक बरयलें. हें नाटक प्रत्येक गोंयकारान तकलेर धरलें आनी हिंदू समाज आनी कॅथलीक समाज एकी कडेन येवन पळोवपी पयले फावट टिकेट काडून बरोबर बसून पळोवपी अशें हें नाटक. ह्या नाटकान वेगवेगळे म्हणजे हिस्ट्री घडयल्ली आसा, तातूंतली ही एक हिस्ट्री आसा. ह्या नाटकाक आमी जेन्ना 7 प्रयोग करता तेन्ना तुमी ह्या नाटकाक येवचें. आनी ह्या नाटकाचे आमी टिकेटेड शो दवरुना, फ्री आसा. पूण तरी सुद्दां ताची बुकींग आसतलें. आमी आमची वेबसायट लॉन्च केल्ली आसा. बुकींग करून तुमच्यान तुमचें सीट रिजर्व करून दवरपाक जाता. ताजे विशीं सायली कुडतरकार चड बरे तरेन सांगता. हांव चालू करच्या पयलीं कला चेतना वलवय टिमाक थँक्यू म्हणूंक सोदता की तुमी आमकां विश्वासान घेतले की येदो व्हडलो तुमचो जो शो जावपाचो आसा ताका तुमी आमकां भागीदार केले म्हणून. सो आमी हो जो शो आसा ते 7 शो जावपाचे आसा आनी तेचे टिकेट्स बूक करपाक आमी एक वेबसायट क्रिएट केला जेचे हा www.kalachetnawolway.com.
त्या सायटाचेर वचून तुमी तुमचे जाय ते स्लॉट तुमी बूक करूं शकता आनी तुमचो जो टिकेट्स आसा जितले लोक येतले ते सगळे तुमी डिटेल्स घालून तुमचे कन्फर्मेशन करूं शकता सिट्साचेर आनी हो एक शो जो आमकां सक्सेस करपाक तुमी अशे तरेन मदत करूं शकता की आमी एक फंड रेजर इव्हेंट दवरला ते तुमी तुमचो धाकटोसो टोकन अमावंट कितें तुमकां दिसता जो आमकां हेल्प करूं शकता तो तुमी आमकां जीपे करूं शकता तुमी आमच्या वेबसायटार वचून तुमकां पुराय म्हायती मेळटली सो थंय तुमी लॉगीन करा थँक्यू आमी हेल्थाच्या बाबतीनूय खूब कॉन्शियस आसा कारण 7 शो तातूंत भितर राजदीप आनी राजेश प्यारेलाल हांची एनर्जी जर तुमी नाटकाक जर पळयली जाल्यार इतली व्हडली आसा तातूंतल्या तातूंत आमचे कडेन 3 आर्टिस्ट अशे आसा जाणी 50 हुपल्या म्हणजे 50 इयर्स क्रॉस केल्ली आसा आनी सकाळची जी एनर्जी दवरता तीच सांज मेरेन दवरप हे म्हणजे सादो जोक न्ही जे थ्रू आवट नाटकान आसात आनी थ्रू आवट म्हाका दिसता 2-2 वरां आमी अर्द वराचे गॅप घेतले आनी अर्द वरान परत सुरू करतले फक्त अर्द वराचो रेस्ट मेळटलो आनी ताच्या उपरांत अशे 7 प्रयोग करतले म्हणजे 14 वरां आमी स्टेजीचेर आसतली सो ताच्या खातीर आमी हेल्थाच्या बाबतीनूय खुबशे येन्नाच्यानूच प्रिकॉशन्स घेवपाक लागला आनी ताचेर थोडोसो उजवाड राजेश प्यारेलाल लोहिया हे नाटकान एक रोल करता ल्हानसो जेन्ना सुचितान आमकां सांगलें की आमी हे नाटकाचे वर्ल्ड रेकॉर्ड करुया 7 प्रयोग करुया दिसाक म्हणजे एका दिसाक 7 प्रयोग करुया तेन्ना आमी सगळ्यांनी उमेदीन करुया म्हणजे एनर्जीन आमी सांगलें खरें पूण मागीर आमी 2 म्हयने पयलीं जेन्ना आमी मिटिंग्स घेवपाक लागल्यो कशें कितें करपाक तेन्ना आमकां हळूहळू जाणवपाक लागलें इतले 7 प्रयोग इतले इजी न्ही म्हणून कारण जी एनर्जी लागता एका प्रयोगाकूच जी आमकां एनर्जी लागता तीच पळय जाल्यार दुसरे दिसा आमचो आवाज बी सामको असो पडलेलो आसता त्रास जाता खूब मागीर आमी मिटिंग्स घेवन आमी ठरयलें नाटकाचे 2-3 म्हयने पयलीं कशेंच कोणी म्हणजे ट्रिटमेंट घेवपाचें सगळें थंड पिवप ना आपले हेल्थाची कॅर घेवपाची आनी जेन्ना तशें आमी आतां कॅर वेवस्थीत घेता म्हाज्या आनी म्हाका सांगपाक बरें दिसतालें की म्हाजी मिसेस तिका जेन्ना हें कळ्ळें की आमी वर्ल्ड रेकॉर्ड करता दिसाक 7 प्रयोग करतले आनी सुचीनूय तेजे कानार घातलेले अशें आसा ती ते दिसाच्यान म्हाका जे डायट सुरू केला म्हाका दिसता घरा कडेन म्हाका मिरसांग ना थंड उदक ना कांय ते कितें दिता ते हांव खाता पिता आनी आपलो कामाक वता कारण तेकाय हुस्को आसा की हे 7 प्रयोग सक्सेसफूल जावचे म्हणून बरोबर आमच्या म्हणजे कितलेशे आमचे बरे मागपी आसा ते आमकां फोन करून विचारतात ह्या वेळाचेर की तुमच्या डायटाची तुमच्या भलायकेची काळजी घेया म्हणून आनी ह्याच काळजीन तुमी सगळ्यांनी येवचे ही आमची तुमचे कडेन मागणी आसा आतां भुमीचो एकूच भुमी वर्ल्ड रेकॉर्ड करपाचें सो भुमी एक निवेदन करतले नमस्कार म्हाजें नांव भुमी आज आमी 7 गावजल्यांचे प्रयोग करता 7 तेतून हांव ल्हानसो एक रोल करता मागीर ते हांव 7 शो करपाचे करता मागीर जालें ना जाल्यार हांव 5 शो करतले तुमी सगळ्यांनी येवचा म्हाजे आशिर्वाद दिवपाक तुमी जसो मोग इतली वर्सां 26-27 वर्सां आमकां दिला तोच मोग तीच माया आमकां दिवची आनी सायलीन सांगला त्या प्रमाण जर कोणाकूय दिसता आसत टोकन कारण हे सगळ्या खातीर फ्री आसतले आनी सांगपाक मजा दिसता की लंडनांतल्यान कितल्याशाच लोकांनी म्हाका फोन करून कितल्याशोच ऑलरेडी हेल्प करपाची सुरवात केल्ली आसा सो गोंयांतूय खूब जाण विचारता तुमकां कसलो हेल्प जाय सो आमी ह्या माध्यमांतल्यान सांगता की तुमकां कशा पद्दतीन तुमकां हेल्प करपाक जाय तो तुमी करचो कारण हे नाटक आमी व्हरना प्रत्येक गोंयकार व्हरता गोंयच्या मातयेचे गोंयच्या उदकाचे आनी म्हादयची ही काणी पुराय जगार पावया त्या खातीर तुमचो आदार जाय हे 7 प्रयोग करपा खातीर एकाच दिसा आमी 7 करूं ना एका दिसा आमी 3 प्रयोग केल्या मुंबय त्यो बी वेगळ्या वेगळ्या थिएटरांनी सो 3 प्रयोग करून म्हणजे 3-4 प्रयोगाची आमची एनर्जी आसा ही आमी प्रूव करून दाखयल्या आनी हो शो जातलो तो एकाच स्टेजीर जातलो पण ते AC हॉल आशिल्ल्या कारणान आनी आमी आमच्या हेल्थाचो हे करून आतां सद्या एक्सरसायज करप खाणा जेवणाचेर काळजी घेवप आमचें चालू आसा आनी दुसरी गजाल आमचे कडेन आर्टिस्ट आसा ते सगळे हार्डवर्कर आसा सो अशें नाजूक पॅम्पर केल्ले कोण नाशिल्ल्यान आमकां हो कॉन्फिडन्स आसा की आमी 7 प्रयोग करपाक शकतले म्हणून सो ताज्या खातीर आमकां जाय तो सगळ्यांचो सपोर्ट एनकरेज करपाक आनी एकूच मॉनिटरींग वर्ल्ड रेकॉर्ड बुक्स ऑफ इंडिया मुंबयन आसा तांची टीम येता
ती येता आनी ती आदले दिसा येतली आनी दुसऱ्या 7च्यान ती दुसरे त्या दिसा लेट मेरेन आसतली आनी दुसरे दिसा मागीर आमी 19 तारखेर आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन मागीर ते डिक्लेअर करतले. तुमी करतले ती करतली. चड करून ते एक वेळ म्हाका दिसता त्या दिसा सोंपल्या उपरांतूच ते डिक्लेअर करीत किंवा दुसरे दिसा प्रेस कॉन्फरन्स. सो तांचेर डिपेंड आसा ते. क्रावड तेणें कितें सांगलां आमकां पयलो शो जो 7चो शो आसा पळय ताका एक थोडो कारण 7 कोण लोक नाटकाक येवपाक शकना. सो ह्या वेळार आमी ह्या माध्यमांतल्यान रिक्वेस्ट करता आमचे सोयरे धायरे जे फोंड्या एरियेन लागीं आसा पळय सकाळचें उठून वॉकिंगाक बी वयता तांणी चलता चलता येवचें आनी हें नाटक पळोवचें कारण त्या टायमार आमकां खरी ऑडियन्साची गरज आसा. बाकीचे शो आसा पळय ते ऑलरेडी बुकींग सुरू जाला आनी निमणो शो 12:30चो शो त्या एक शो खातीर हांव गोंयकारांक म्हणजे आमचेर मोग करपी मुजरत कितलेशेच आमचे हे आसा नेचरा खातीर काम करपी आसा त्या लोकां कडेन तांचे कडेन विनंती करता तुमी एक व्हिडिओ बायट दिवचो आनी लोकांक विनंती करची की ह्या शोक येवचें म्हणून. प्रत्येक नाटक शोचो 2 वरां 2 वरां शो केल्या उपरांत अर्द वराचे आमी गॅप घेतले. एवरी टायम अर्द वराचे गॅप घेतले आनी त्या खातीर हांव विनंती हें करता की आमी हाज्या खातीर न्हू स्पेशल परमिशन घेवन आयल्या सरकारचें परमिशन कारण सकाळच्या 7 जेन्ना सुरू करता तेन्ना आमकां 9 तरी थिएटर एवेलेबल करचें पडटा. सो आमी तशें परमिशन घेवन आमी हें केलां. प्लस सावंडा खातीर आमी स्पेशल सावंड घालतले. तांचो सावंड वायट ना पूण आमच्या खातीर कारण आमकां आड्डी मारची न्ही आवाज वचो त्या खातीर आमी स्पेशल सावंडाचो आमी अरेंजमेंट केला. लायट ओके आसा लायट बरी आसा जनरेटर जनरेटर ना जावपाक एकादलो टायमिंगाक मातसो हालपाक शकता पूण बाकीचो एनर्जी लेवल आमी सेम दवरतले. ना अशें टायम लिमीट ना पूण 7 शो आमचे जावपाक जाय विथ सेम एनर्जी सेम कास्ट आनी ते 2 वरां भितर सोंपपाक जाय. पूण अशें जर एकादले आडमेळी आयल्यो जाल्यार त्यो मागीर मदीं समजून घेवच्योच पडटल्यो न्ही. एक डावट क्लियर करता आमी जेन्ना नाटकां म्हणटा पळय तेन्ना स्पर्धेक सुद्दां जेन्ना पणजेन नाटक जाता आनी फोंड्यान नाटक जाता हितूर ऑडियन्साचो खूब फरक जाता कारण फोंड्या हो सरावंडींग सगळे गांव आसा आनी गांवांतलो ऑडियन्स आसा पळय तो नाटका खातीर येता. जसो पणजे हे आपले रिस्पॉन्स जसो आमकां मेळटलो तसो तेज्या परस चड बरो आमकां फोंड्यान मेळटलो. आनी आमचे सगळे आर्टिस्ट आनी कला चेतना संस्था ही वळवयची आशिल्ल्या कारणान फोंडेची आशिल्ल्या कारणान आमकां मॅनेजमेंटाचे नदरेन आमकां तें बऱ्याक पडटलें त्या खातीर. आनी कला अकादमीचे तुमकां खबर आसा डेट्स मेळपाक इतल्यो डिफिकल्ट जाता. सो अशा पद्दतीचो एक दीस म्हणजे आयतार काडप म्हणजे हांगा कितलीशीं तियात्रां बंद उरप नाटकां बंद उरप फोंड्या तो मातसो स्पेस आसा तांकां त्या खातीर आमी फोंडें चूज केला. कडेन आमी मागला सरकार कडेन मागलां सरकारान मदतूय करता म्हटल्यार अजून तांचे कितें कसो हेल्प करतलो तो अजून खबर ना पूण सरकाराचो मदत आमकां मेळटली. हय खुबशे लोकांनी आमकां आर्टिस्ट थोडे संस्थांनी आमकां सांगलां की आमचो तुमकां सपोर्ट आसा फायनान्शियल हेल्प आमी तुमकां करतले म्हणून कोंकणींतले कितलेशेच लोक. कितलो ऑडियन्स अपेक्षीत आहा सगळ्यांना? आमी प्रत्येक एका सादारणशे 700 एका प्रत्येक शोचो आमी अपेक्षा करता. येवन वचून सगळो मेळून एक 5 ते 6 हजार येवन वचून लोक आसतलो इतली आमकां गॅरंटी आसा. कारण आमी काल जेन्ना वेबसायट लॉन्च केली किंवा पयर आमी एक व्हिडिओ घातलेलो तेन्नाच आमकां फोन येवपाक लागला की आमकां अमके टिकीट जाय आनी आमी फ्री करतले शो. अशेंच ना अशें गांव जाल्यार जाणटो कारण खरेंच गांव जाणटे जावपाक लागल्यात तर खरें कारण गांव ओसाड पडपाक लागले आनी ताज्या खातीर सुचिल्लें हें नाटक.